नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशिक खबरां विभागावरवीं वेदा मणेरीकर तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. मुखेल खबरो. लोकसभेन भौशीक परीक्षा अयोग्य मार्गांचो प्रतिबंध सुधारणा विधेयक 2026 मंजूर केलें. हे विधेयक भौशीक परीक्षा अयोग्य मार्गांचो प्रतिबंध कायदो 2024 सुधारणा करपाच्या उद्देशान हाडला. राज्यसभेन राष्ट्रीय सन्मानाचो अवमान प्रतिबंध सुधारणा विधेयक 2026 संमत केला. भारताची निर्यात पर्यावरण यंत्रणा आणि घटमूट करपाच्या उपायांचेर नियाळ घेवपा खातीर वाणिज्य आनी उद्देग मंत्री पियुष गोयल हांणी नवी दिल्लीत निर्यात प्रसार मंडळां आनी उद्देगीक संघटनांकडेन बसका घेतली. दरभंगा जिल्ह्यातल्या रायम आनी मधुबनी जिल्ह्यातल्या सकरी हांगा बंद आशिल्ले साखर कारखाने सुरू करपाचो निर्णय बिहार सरकारान घेतला. राष्ट्रकुल खेळांत भारतान पॅरा एथलेटिक्सात इतिहास रचलो. दादल्यांच्या 100 मीटर T47 प्रकाराच्या निमण्या सर्तीत दिलीप महाडू गावितान भांगरा पदक आनी मोहम्मद बेझिल मोरसिंगनाकात हाणें रुप्या पदक जिखून भारता खातीर इतिहासीक 1-2 पयलो आनी दुसरो क्रमांक मेळयलो. आतां पुराय खबरो. लोकसभेन भौशीक परीक्षा अयोग्य मार्गांचो प्रतिबंध सुधारणा विधेयक 2026 मंजूर केलें. हे विधेयक भौशीक परीक्षा अयोग्य मार्गांचो प्रतिबंध कायदो 2024 सुधारणा करपाच्या उद्देशान हाडला. ह्या कायद्यात खुबशा म्हत्वपूर्ण तरतुदींचो आस्पाव आसा, जातूंत 10 वर्सां मेरेन बंदखण, 10 कोटी रुपया मेरेन दंड आनी दोशी थारिल्ल्या गुन्यांवकारांची मालमत्ता जप्त करप ह्या सारकी कठोर ख्यास्त आस्पावता. खटल्यांचो जलद निपटारा सुनिश्चित करपाक प्रत्येक राज्य सरकार आनी केंद्रशासीत प्रदेश प्रशासनान दैनंदीन सुनावणी खातीर विशेष फास्ट ट्रॅक न्यायालयां स्थापन करप ह्या कायद्या प्रमाण अनिवार्य केला. विधेयकाचेर जाल्ल्या चर्चेक जाप दितना डॉ. जितेंद्र सिंग हांणी सांगलें, कायदो खर करपा खातीर आनी पेपरफुटीच्या प्रकरणात बेगोबेग न्याय मेळचो हे खातीर विधेयकात दुरुस्ती केल्या. The earlier bill and the amendment are a reaffirmation of this government's deep commitment to safeguard the welfare of the students and the youth of this country. And therefore, this bill can be described as a milestone legislation in the history of Indian Parliament. राज्यसभेन राष्ट्रीय सन्मानाचो अवमान प्रतिबंध सुधारणा विधेयक 2026 संमत केला. या विधेयकात राष्ट्रीय सन्मान अपमान प्रतिबंध कायदो 1971 हातून आनीक दुरुस्ती जातली. जनगण मन ह्या राष्ट्रगिता प्रमाण वंदे मातरम हाका कायदेशीर संरक्षण दिवपाचो हेत प्रस्तावित कायद्याचो आसा. ह्या गुन्यांवांक 3 वर्सां मेरेन बंदखण, दंड वा दोनूय अशी ख्यास्त दिवंक मेळटा. हे विधेयक संमत जाले उपरांत वयल्या सभाघराची कार्यवाही सकाळी 11 मेरेन स्थगीत दवरली. भारताची निर्यात पर्यावरण यंत्रणा आनी घटमूट करपाच्या उपायांचेर नियाळ घेवपा खातीर वाणिज्य आनी उद्देग मंत्री पियुष गोयल हांणी नवी दिल्लीत निर्यात प्रसार मंडळां आनी उद्देगीक संघटनांकडेन बसका घेतली. देशाची जागतीक स्पर्धात्मक वाडोवपा विशीं चर्चा जाल्या उपरांत ही बसका आपयल्या अशें गोयल हांणी सोशल मिडियाचेर केल्ल्या पोस्टात सांगलें. हे बसकेत भारताची अर्थीक वाड वाडोवपा खातीर आनी विकसीत भारतचें सपन साकार करपा खातीर चड घटमूट, स्पर्धात्मक आनी फुडाराक पूरक नियात पर्यावरण यंत्रणा तयार करपाच्या सरकाराच्या बांदिलकायेचो पुनरुच्चार केलो. दरभंगा जिल्ह्यातल्या रायम आनी मधुबनी जिल्ह्यातल्या सकरी हांगा बंद आशिल्ले साखर कारखाने सुरू करपाचो निर्णय बिहार सरकारान घेतला. हे संबंधी प्रस्तावाक काल उपमुख्यमंत्री सम्राट चौधरी हांच्या अध्यक्षतेखाला जाल्ल्या मंत्रिमंडळ बसकेत मान्यताय मेळ्ळी. प्रसार माध्यमांक म्हायती दितना अतिरिक्त मुखेल सचिव अरविंद कुमार चौधरी हांणी बिहार खेळा धोरण 2026 मंत्रिमंडळान मान्यताय दिल्या अशें सांगलें. तशेंच हे बसकेत 2026-27 वित्तीय वर्सा खातीर प्रधानमंत्री कृषी सिंचना येवजणेखाला 97 कोटी रुपयां परस चड मोलाच्या येवजण्यो चालीक लावपाकय मान्यताय मेळ्ळ्या. केंद्रीय भलायकी मंत्री जगत प्रकाश नड्डा हांणी विधेयकाचेर जाल्ल्या चर्चेक जाप दितना सांगलें की आगामी नीट यूजी समुपदेशन 2026च्या तयारीचो नियाळ घेतलो. देशभरात पदवीपूर्व वैजकीय अभ्यासक्रमां खातीर पारदर्शक गुणवत्तेर आधारीत तंत्रज्ञानाचो वापर आशिल्ली आनी विद्यार्थी स्नेही प्रवेश प्रक्रिया सुनिश्चित करपा विशीं सरकारची बांदिलकाय भलायकी आनी कुटुंब कल्याण मंत्रालयान परत एकदा अधोरेखीत केली. बसकेत नड्डा हांणी भर दिलो की समुपदेशन प्रक्रिया पारदर्शक, निश्पक्ष आनी गुणवत्तेर आधारीत पद्दतीन राबोवची. तांणी अधिकाऱ्यांक निर्देश दिले की प्रवेश प्रक्रिये वेळार भक्कम तांत्रीक सहाय्य उपलब्ध आसचें. उत्तम जनजागृती खातीर सरकारी विभाग आनी मध्यम युनिट्स मदलो समन्वय अदीक घटमूट करपाक प्रेस इन्फॉर्मेशन ब्युरो PIB गोवान पणजीत आंतर माध्यम प्रसिद्धी समन्वय समितीच्या बसकेचें आयोजन केलें. PIBची महासंचालक स्मिता वत्स शर्मा हांणी सरकारी उपक्रमांच्या प्रभावी प्रसारा खातीर केंद्र सरकारचे विभाग, भौशीक क्षेत्रांतले उपक्रम,
PIB, CBC, सेंट्रल ब्युरो ऑफ कम्युनिकेशन, आकाशवाणी आनी दूरदर्शन हांचे मदीं अदीक घट्ट सहकार्य करपाचेर भर दिलो. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं आयकतात. तुमच्या भोवतणच्या आणि संवसारातल्या ताज्या घडणुकांच्या म्हायती खातीर आकाशवाणी पणजेच्या म्हादय चॅनलाक मुजरत ट्यून करात. ऐकात सकाळी 7:25 आणि सांजवेळा 7:20 कोंकणी प्रादेशीक बुलेटिन. तशेंच सकाळी 8:40 आणि सांजवेळा 6:30 कोंकणी राष्ट्रीय बुलेटिन. एक्सचेर आमकां फॉलो करात. आकाशवाणी न्यूज पणजीचेर. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी फुडल्या म्हयन्याच्या 2 तारखेक नशामुक्त युवा फॉर विकसित भारत संकल्प अभियान ह्या मोहिमेचो शुभारंभ करतले. ही अंमली पदार्थांच्या व्यसना आडची 100 सप्तकाची देशव्यापी जनभागीदारी मोहीम. ह्या मोहिमेचे फुडारपण माय भारतच्या माचे वरवीं करतले. हे तरणाट्यांक फुडारपण करपाक सक्षम आणि सक्रिय करपी एक ऑनलायन युवा फुडारी आणि समाजीक सहभाग माची आसा. जागृती, समुदाय, सहभाग आणि सातत्यपूर्ण जनसहभागाक प्रोत्साहन दिवन अंमली पदार्थमुक्त भारत घडोवपाच्या सामुहीक राष्ट्रीय कार्यात तरणाट्या नागरिकांक एकठांय हाडप हो ह्या उपक्रमाचो उद्देश आसा. भारतीय हवामान खात्यान आयज मध्य महाराष्ट्र आनी अस्तंत मध्य प्रदेशाचेर व्हड पावस पडपाचो अदमास उक्तायला. तशेंच ईशान्य भारत, उदेंत मध्य प्रदेश, उदेंत राजस्थान, गुजरात, हिमाचल प्रदेश, केरळ आनी माहे, कोकण आनी गोंय, दर्यादेग, कर्नाटक, मराठवाडा, पंजाब, उपहिमालयन, अस्तंत बंगाल, तेलंगणा, उत्तराखंड आनी विदर्भ ह्या वाठारांनी आयज व्हड ते खूब व्हड पावस पडपाची शक्यताय आसा. तशेंच दिल्ली, अस्तंत उत्तर प्रदेश, हरियाणा, चंदीगड, छत्तीसगड, जम्मू काश्मीर, लडाख आनी लक्षद्वीपाचेर व्हड प्रमाणात पावस पडपाचो अदमास आसा. हवामान खात्याच्या म्हणण्या प्रमाण आयज अंदमान आनी निकोबार जुंव्यांचेर, लक्षद्वीप, महाराष्ट्र, तामिळनाडू, पुड्डुचेरी, दर्यादेगेवेलो आंध्र प्रदेश, आंतरीक कर्नाटक, केरळ, माहे, कोकण आनी गोंय, करायकल आनी अस्तंत मध्य प्रदेशांतल्या कांय सुवातांनी गडगड आनी वीज पडपाची शक्यताय आसा. भारतीय हवामान खात्यान फुडल्या 3 ते 4 दिसांत आसामाच्या कांय वाठारांनी व्हड ते उटंगाराचो पावस पडपाचो अदमास उक्तायला. हवामान खात्याच्या म्हणण्या प्रमाण 30 जुलय ते 1 ऑगस्ट मेरेन पुराय आसाम, नागालँड आनी अरुणाचल प्रदेशात गडगडपा वांगडा उटंगाराचो पावस पडपाची शक्यताय आसा. शेजारच्या अरुणाचल प्रदेश आनी नागालँडांतल्या व्हड पावसाचो परिणाम आसामाच्या शिमेवयल्या धेमाजी, लखीमपूर, चरेदेव, शिवसागर, जोरहाट आनी गोलाघाट ह्या जिल्ह्यांचेर जावपाची शक्यताय आसा. खर पावसाक लागून उदक भरप, हुंवार येवप, येरादारी खंडीत जावप आनी धोक्याच्या वाठारांनी भुंयकाप जावप अशी शिटकावणी हवामान खात्यान दिल्या. ओडिशाच्या जायत्या न्हंयांनी हुंवार आयला आनी राज्यांतल्या जायत्या वाठारांनी हाय अलर्ट परिस्थिती आसा. हवामान खात्यान राज्यभर व्हड ते उटंगाराचो पावस पडपाचो अदमास उक्तायला. महानदी न्हंयेंत उदकाची पातळी वाडिल्ल्यान हुंवार येवपाची शक्यताय आसा. जाल्यार हेर जायत्या न्हंयांचेर उदकाचो दाब वाडत आसा. प्रशासनान मदत कारवाय आनी तयारीचे उपाय चड खर केल्यात. भद्रक जिल्ह्याचेर पावसाचो सगळ्यात चड परिणाम जाला अशी माहिती आमच्या खबराकारान दिल्या. धोक्याच्या वाठारांतल्या लोकांक नियुक्त मजत केंद्रांनी वचपाचो उलो अधिकाऱ्यांनी केला. राष्ट्रकुल खेळांत भारतान पॅरा एथलेटिक्सांत इतिहास रचलो. दादल्यांच्या 100 मीटर T47 प्रकाराच्या निमण्या सर्तीत दिलीप महाडू गावितान भांगरा पदक आनी मोहम्मद बेसिल मोरसिंग नाकात हाणें रुप्या पदक जिखून भारता खातीर इतिहासीक 1-2 पयलो आनी दुसरो क्रमांक मेळयलो. गॅविटान गेम्स रेकॉर्ड आनी ह्या हंगामांतली सगळ्यात बरी कामगिरी करून 10.71 सेकंदात पयलें स्थान मेळयलें, जाल्यार बेसिलान 10.83 सेकंदात सर्तीत दुसरो क्रमांक मेळयलो. आनी आतां परतून एक फावट काय मुखेल खबरो. लोकसभेन भौशीक परीक्षा अयोग्य मार्गांचो प्रतिबंध सुधारणा विधेयक 2026 मंजूर केलें. हे विधेयक भौशीक परीक्षा अयोग्य मार्गांचो प्रतिबंध कायदो 2024 सुधारणा करपाच्या उद्देशान हाडला. राज्यसभेन राष्ट्रीय सन्मानाचो अवमान प्रतिबंध सुधारणा विधेयक 2026 संमत केला. भारताची निर्यात पर्यावरण यंत्रणा आनी घटमूट करपाच्या उपायांचेर नियाळ घेवपा खातीर वाणिज्य आनी उद्देग मंत्री पियुष गोयल हांणी नवी दिल्लीत निर्यात प्रसार मंडळां आनी उद्देगीक संघटनांकडेन बसका घेतली. दरभंगा जिल्ह्यातल्या रायम आनी मधुबनी जिल्ह्यातल्या सकरी हांगा बंद आशिल्ले साखर कारखाने सुरू करपाचो निर्णय बिहार सरकारान घेतला.
राष्ट्रकुल खेळात भारतान पॅरा ॲथलेटिक्सात इतिहास रचलो. दादल्यांच्या 100 मीटर ती 47 प्रकाराच्या निमण्या सर्तीत दिलीप महाडू गावितान भांगरा पदक आणि मोहम्मद बेसिल मोरसिंगनाकात हाणें रुप्या पदक जिखून भारता खातीर इतिहासीक 1-2 म्हळ्यार पयलो आनी दुसरो क्रमांक मेळयलो. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो. आकाशवाणी पणजेच्या खबरां विभागाचे मुखावेले राष्ट्रीय खबरापत्र तुमकां आयकूंक मेळटलें आयज सांजे 6:30 नमस्कार.